हॅलो गोंयकारां, गोंय जमनीचो वालूर ह्या व्हिडिओ सिरिजाचो एक भाग. कापस्तारीचे गोंयकार फाटल्या 40 वर्सां पयलू आमचे जे गोंयकार आशिल्ले ते हांगसर बरे शेतां भाटां रोयताले, कुळगारां आशिल्लीं, डोंगरांनी लागवड करताले, व्हाळांनी खाजणांनी न्हंयांनी दर्यांनी नुस्तें धरताले, गोरवां आशिल्लीं, भरपूर दूद आशिल्लें, शेण गावतालें. आनी खरें तेणें बरो हांगसर आपले हार्डवर्काचेर आमचे दादले बायलो आशिल्ले सगळे हार्डवर्क करपी आशिल्ले आनी ते स्ट्रॉंग आशिल्ले आनी ते आपले हार्डवर्काचेर तेणी हांगसर बरो आमचो निसर्ग फुलोवन दवरलेलो. बऱ्यांतले बरें हवा, उदक, जें उदक आमच्या गोंयचें फामाद, बरें उदक, खाण जेवण बऱ्यांतलें बरें भोंवपाक घुंवपाक बरे जागे आशिल्ले, मन प्रसन्न करता तशें. म्हळ्यार गोंय म्हळ्यार एक गार्डनूच आशिल्लें. आनी आमचे भुरगे सुद्दां जे आशिल्ले ते भरपूर हांगसर खेळटाले, भरपूर स्पोर्ट्स आशिल्लो, ते सुद्दां हेल्थी आशिल्ले. आमचे जे कितें आहा धार्मीक कल्चरल जे सांस्कृतीक जे कार्यक्रम आशिल्ले, धार्मीक जे उत्सव बीन आशिल्ले ते आमी बरे तरेन मनयताले. आमी कोणूय आसूं, आमी कोंकणी, क्रिस्तांव, मैर आसूं न्ही, आमी आपले जे कितें धार्मीक उत्सव बीन आसा, सांस्कृतीक जे कार्यक्रम आहा ते बीन बरे तरेन मनयताले उमेदीन सारके. म्हळ्यार तितून सुद्दां हार्डवर्क आशिल्लें, पूण तें आमकां हार्डवर्क बीन दिसनाशिल्लें. आनी आमचें हांगसर शिक्षण सुद्दां बरें आशिल्लें, फुकट शिक्षण गव्हर्मेंट, पूण तें अशें समजूतदारीचें म्हणजे बऱ्याचें शिक्षण आशिल्लें. बरे हुशार आशिल्ले भुरगे शिकताले बरें. किंवां जो 80-90 2000 साल आशिल्लो त्या वेळार आमचे जे गोंयकार आशिल्ले ते अशें तांकां समजतालें सगळें बरें वायट. ते शिकलेले आशिल्ले न्हू, पयलो हार्डवर्क हो पयलूच्यान आसा. पूण 80-90 2000च्या टायमार हे गोंयकार मातशे हुशार आशिल्ले, समजताले आनी बरें कितें वायट जाता तेजो विरोध करताले, बऱ्याक वालोर करताले, अशे आमचे गोंयकार आशिल्ले. आनी तेन्ना खून, बलात्कार, चोरयो बीन ह्यो गोश्टी घडनाशिल्ल्यो. कारण कितें जालें जाल्यार गोंयकार समर्थ आशिल्लो आपलें संरक्षण करपाक, किंवां गोंयकार कितें एकटे येताले कितें वायट जाता जाल्यार. आनी आयज परिस्थिती कितें आसा, आयज आमचीं शेतां भाटां जीं आसा तीं आयज काबार जाल्लीं आसा. कारण हांगसर आयज जमनी विकपाचे कायदे चल्लेले आसा. आयज हांगसर शेतां भाटां दोंगर विकप चल्लेलें आसा. आयज कितें आहा, उदरगत जाल्ली आसा. त्या उदरगतीन आयज हांगसर इंडस्ट्री बीन जाल्ली आसा, किंवां आयज हांगसर भायले लोक वाडलेले आसा. ताका लागून आमचे जे उदकाचे जे रिसोर्स आसा, व्हाळां आसतले, झरे आसतले, ते आयज पोल्युटेड जाल्ले आसा, किंवां उदक आयज बंद जाल्लें आसा खूब कडेन. तशेंच आयज गोरवां जनावरांचो प्रॉब्लेम जाता. कारण जनावरांक आयज रानां उरलेलीं ना, गोरवांक चरपाक जागे उरलेले ना. तरी आसतना आमचे आयज जे शेतकार आसा ते शेतकार भाट रोवपी जे लोक आसा, जे कितें लाकूड करपी लोक आसा, ट्रेडिशनल धंदे करपी लोक आसा, नुस्तेकार बीन, आपले कशे तरी आपले हे गोश्टी आयज सांबाळून आसा. पूण आयज तांकां कसलोच आदार ना, सपोर्ट ना, तांकां कसलेच तेंचे हे सगळे हेजे बद्दल जागृतीक ना, तांकां कितें नुकसान जालें तेजी भरपाई कांय ना, अश्यो गोश्टी आसा. आनी ताका लागून आयज आमकां बरें कितें आमचो सैम बीन जो आहा तो काबार जाल्लो आसा. आमकां बरें हांगसर पर्यावरण बरें उरलेलें ना, बऱ्यांतलें बरें उदक ना, किंवां उदक बीन आमचें पोल्युटेड जालां. खाण जेवण आयज आमचें क्वॉलिटीचें उरलेलें ना. आमच्या खाण जेवणाक आयज आमकां भायले स्टेटीचेर डिपेंड रावचें पडटा. कितके पयशे मोडले जाल्यार सुद्दां कितके क्वॉलिटीचें गावता हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आयज आमकां भोंवपाक घुवपाक जागे उरलेले ना. आयज गोंयकारां रावपाकूच जागे ना, आनी तितून भोंवपाक घुवपाचें बीन जागे ना, भुरग्यांक खेळपाक जागे ना. आयज स्पोर्ट्स हांगसर काबार जाल्लो आसा. ही परिस्थिती आसा. आयज आमचे भुरगे व्यसनान पडलेले आसा. आयज सोरो पिता, ड्रग्स बीन हांगसर भरपूर वाडलेले आसा. हितून कितें आमचे कितें आमकां काबार करपाचें षडयंत्र बीन आसा आमकां खबर ना. आयज हांगा गोंयांत आमची बर्थ रेट कमी आनी डेथ रेट चड जाल्ली आसा. बर्थ रेट कमी जावपाचें कारणां कितें, आयज हांगसर आमच्या लोकांक काम धंदे ना, म्हणून आमचे भुरगे किंवां रावपाक जागे ना. भुरगीं ताका लागून लग्न कार्य बीन जें आहा तें लेट जाता, किंवां जायकूच ना. आनी डेथ रेट चड जावपाचें कारणां कितें, आयज सगळ्यांक चड खुबशे जाणां प्रेशर, शुगर, लिवर प्रॉब्लेम, किडनी प्रॉब्लेम, एटॅक येवप, कॅन्सर, अशे जायते तरेचे रोग आयज जाल्ले आसा. आनी तितून लोक म्हणजे डेथ रेट खूब जाल्ली आसा, मरप प्रमाण चड जाल्लें आसा. आनी तितून आमचें मॅडिकल बीन कितें बरें आसा तें आमकां कांय खबर ना. म्हणजे हेजेर सगळे हेजेर विचार करपाची गरज आसा. खरें आयज पळयत जाल्यार आयज गोंयांत खून, बलात्कार, चोरयो, चेडवां बायलांचेर अन्याय अत्याचार आयज हांगसर भरपूर घडटा. ही आमी आयज गोंयकारांनी सारकें पळोवपाची गरज आसा, समजपाची गरज आसा.
आयज आमी गोंयकार हात पांय आसून लाचार जाल्ले आसा। आयज आमच्या गोंयकारांक आयज भायले लोक जे आसा आयज मारता बडयता, गोंयकाराचेर आयज अन्याय जाता। आमचें काम धंदे जे आसा ते आयज भायल्या लोकांक वयता किंवा भायले लोक ते ओवरटेक करता। आयज आमचे जमनी घेवपाक लागून सुद्दां आमच्या गांवांनी सुद्दां आयज भावसर बीन येवपाक लागलेले आसा। हे भायले लोक जे आसा ते भावसर बीन हाडटा आनी आमी आयज आमचे लिडर आसतले, पुलीस आसतले, तांकां आमी सपोर्ट करतले म्हणून पळयता, पूण तेंचे कडच्यान आमकां व्हडलो आदार जाता असो दिसोंकूच ना। ह्यो गोश्टी आसा ह्यो समजोवपाक जाय। आयज आमी हात पांय आसून पांगळे जाल्ले आसा। आयज आमकां चोरी कोण करता, आमचेर अन्याय करता जाल्यार आमकां आमचे जे शेजारी आसा ते आमचे पासून पयस रावता, ते भिता। आयज आमकां कोण कितें अन्याय करता तांकां पांये पडचें पडटा। खरें म्हणल्यार आमी देव धर्म मानपी लोक, आमी कोंकणी क्रिस्तांव मयर आसूं आमचो देव धर्म कितें सांगता, अन्याया विरोधान झगडपाक सांगता, अन्याय सहन करपाक सांगना। आमच्या भारत देशाचो सुद्दां जो इतिहास आसा, आमचे व्हडले व्हडले शूरवीर जावन गेले, तेणी कितके व्हडले व्हडले पराक्रम गाजयले, कितके जाणांनी आपलें बलिदान सुद्दां दिलें, ते भिले ना। पूण आयज आमी तेंचे कडच्यान कांय शिकना। आयज खऱ्यांनी आमी पांगळे जाले। आयज आमी लज काडटा, हे गोंयचें नांव आमी घाण करता। आयज ह्या देशा मुखार जगा मुखार आमची लज वयता, हें आमकां दिसना। वालोर आमचो काबार जाता हें आमकां दिसना। खरें आयज आमकां कापस्तारीचे गोंयकार जावपाची गरज आसा। खरें म्हणल्यार आमची जी शेतां भाटां बीन जी कितें आसा आमकां हार्डवर्क करपाक जाय। आमची जी शेतां भाटां आसा, ट्रेडिशनल जे नुस्त्याचे बीन धंदे आसा, हे आमकां रिकवर करपाक जाय। जे आयज आंबे पणस बीन जे आहा आयज आमचे काबार जाता, हे आमकां हाडपाक जाय। हार्डवर्क करून आमकां हें सगळें मेळोवपाक जाय। तितून आमचें हेल्थ आसा, आमी हेल्थी उरतले आनी ते फुडार आमचे बरो चलतलो। आमचे जमनी बीन सगळ्यो आमकां राखपाची गरज आसा आनी ताका लागून आमी हेल्थी जावपाक जाय। आनी ह्यो हेल्थी जावपाक लागून चलपाचें, धांवपाचें, योगा एक्सरसायज प्राणायाम ह्यो गोश्टी आमकां करपाक जाय। निदान चलपाक तरी जायत, तितूंतले आमी बरे हेल्थी उरतले, रोगां पासून तरी पयस उरतले। हेल्थी कित्याक आसपाक जाय, तितून हुशारकी आसता, तितून हार्डवर्क करपाक जाता, ह्यो गोश्टी आमकां कळपाक जाय। तितून आमकां आमचो डिफेन्स करपाक जाता, आमचो, आपल्या फॅमिलीचो, आपल्या गांवचो, हे गोंयचो, हें सगळें आमकां राखपाक जाय, फुडाराक दवरपाक जाय। पळय फुडाराक सुद्दां अशे आमचे लोक तयार जावपाक जाय। ह्यो गोश्टी खूब गरजेच्यो आसा। आनी आमगे शिक्षणाक शिकप किंवा समजप, जें गोंय कशें चलता, कशें चलपाक जाय, ह्यो गोश्टी आमकां समजोवपाक जायो। हितून सुद्दां आमचें लक्ष बारीकसाणेन आसूंक जाय। कितें करपाक जाय, कितें करपाक जायना, ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां कळपाक जाय। हे तरेचे आमी गोंयकार जावपाचे आहा, म्हळ्यार खरें कापस्तारीचे। नाल्यार कितें जातलें, आयज आमी तरी अशेंच रावले जाल्यार फुडें आमचे हे जे भायले लोक आसा ते फुडें आमचे चेडवां बायलांक सुद्दां उखलून व्हरतले। मागीर आमकां कसलोच वालोर उरपाना। आमी तांकां पांये पडपाक पडटले, पूण पांये पडले म्हणून आमी साल्वार जावपाची ना। ही परिस्थिती येवपा जायना। ताका लागून आयज खरें आमी गोंयकारांनी कापस्तारीचे गोंयकार जावपाची गरज आसा। आंगान मनान घट, म्हळ्यार आंगान स्ट्रॉंग आनी मनानूय आमकां सगळे तरेचो समज, शिक्षण समज आशिल्लें, अशें आमकां गोंयकार जावपाची गरज आसा। देव बरें करूं।